मोगाळा बाप्पा, तुवें संवसाराचो असोय मोग केलोय की तुज्या एकल्याच पुताक तुवें संवसाराक ओपून दिलोय. आम समेस्तांक बचाव करच्याक, कोणूच नास जायना जावच्याक. भोव मोगाळा बाप्पा, तुजें उतरस सांगता सर्वेस्पराचो विश्वासी मोग केदींच सोंपना, ताचे काकुळटीक केदींच अंत ना, ती हर सकाळी नवी. भोव मोगाळा बाप्पा, तुजें उतरस आमकां सांगता सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अणभव म्हाका दी, कित्याक हांव तुजेर विश्वास दवरतां. हांवें धरूंक जाय ती वाट म्हाका दाखय. भोव मोगाळा बाप्पा, हो दीस तुवें आमकां दिलाय. तुज्या मोगाचो अणभव आमकां दी. आमच्या काळजांत मनांत आमचे थंय तुजो मोग भर. भोव मोगाळा बाप्पा, आमी तुज्या मोगान भरल्यार मात्र आमी धैर्यान भरता. तुज्या मोगाचो अणभव जाल्यार मात्र आमी कुरपेन भरता. तुज्या मोगाचो अणभव जोडल्यार मात्र आमी तुका साक्ष जाता. संवसाराक आमी फाट करता आनी तुका आमी लागीं जाता. भोव मोगाळा बाप्पा, आम समेस्तांचेर तुजे दयाळ दिश्टी घाल. तुज्या भुरग्यांचेर आमचेर तुजी दयाळ दिश्टी घाल. भोव मोगाळा बाप्पा, आमची काळजां तुज्या मोगांत भर. अशें आमी सदांच तुका साक्ष जावंक आमकां तूं फावो कर. आमच्या जिणेंत तुजी खुशी करूंक आमकां तूं कृपा दी. वो वेळ आमी तुका समर्पिता. ह्या वेळार तुज्या पवित्रत्वाची मजत तुवें आमकां दिल्याय. आनीक चड मापान आमकां तूं लाभय. तुज्या मोगाचो अणभव जोडच्याक, तुजें उतर चीत दिवन आयकोवच्याक, ते धैर्यान आनी आत्म्याच्या कृपेन आमी उलोवच्याक आनी ते धैर्यान वाचच्याक आनी त्याच रितीन त्या उतराक हळतिमान घालून तुज्या पुताक जेजू क्रिस्ताक आमचो सोडवणदार, आमचो स्वामी, आमचो देव, आमचो रक्षक म्हणून आमी स्विकार करच्याक हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो, ताका सत म्हणटल्या कोणाचोच नास जायना जावच्याक, बगार ताका सासणीक जिवीत मेळच्याक. जिवंत जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्यानो. तुमच्या लागीं कार आसा जाल्यार या बायक आसा जाल्यार आमी कारार बसतना कशें बसता, वट्राशी बसता गी, कशें पळय आमी बेड्डार न्हिदता तशें आमी कारार बसूंक जाता गी. आतां ड्रायव्हींग करतलो मनीस वट्राशी बसता गी कारार बसतना. कशें बसता तो? नीट मात्र बसता गी. सीट बेल्ट घालना गी. सीट बेल्ट घालता न्ही. आतां एकलो बायकार येता असो आसा जाल्यार तो कितें करता, बायकार येतना बरें करून हेल्मेट घालता आनी बरें करून सारकें बसता. वट्राशी बसल्यार बायकी पडटा तोय पडटा. कारारी तशें आमी वट्राशी बसल्यार आमी पडटा. आतां फ्लायटार आमी येता आसतना पळया कोण फ्लायटार गेल्यांत तांकां कळीत आसा. हांव वचोना देखून गेल्ल्यांक कळीत आसा न्ही सीट बेल्ट आसा की ना थंयसर न्ही. फ्लायट वयर येताना पयले करेक्ट आमी बसा जाय न्ही. त्या जाल्यार ते फ्लायट वयर येता आनी आकाशाच्या उंचायेर ते उपता. त्याच प्रमाणे हांगासर आमी बसतना देवाचें उतर आयकोंक आमी सारकें बसा जाय. त्या जाल्यार देवाच्या मोगाच्या गुंडायेक आमी येता. देवाच्या मोगान आमची काळजां मनां भरतात, क्रिस्ताच्या मोगान. देखून हांगासर आमी बसतना वट्राशी बसचें न्ही, बगार एका भक्तीन आमी बसा जाय आनी वर्त्या खालतेपणान आमी बसा जाय. देवा मुखार आमचें खालतेपण आसा जाय. ते जाल्यार खंडीत जावनी ताच्या मोगाचो अणभव आमी जोडता. देखूनच पळया, हांवें एक विडियो पळयलो. तो असो आसा, एक गाडी एक टेम्पो वेता आनी टेम्प्याच्या भितर फाटल्यान म्हणजे इल्लोसो जागो खाली आसा, ताका एक अशें शिरकोवचें आसा न्ही. मदें गॅप आसा म्हळ्यार कितें भितर आसल्यार भायर पडटा. तशें थंयसर वयर बरयलां रिमेंबर, उगडास दवरा. आनी टेम्पो मुखार वेता. टेम्पो मुखार वेताना ताच्या भितर आसलो एक बॉक्स कितें जाता गे म्हळ्यार भायर पडटा. भायर पडटाना भायर पडून आतां कशें पळया बॉल, आतां क्रिकेट खेळटा तसो बॉल आसा न्ही, तो पिच्च जावन परत्यान वयर सकयल वेता पळय, तच प्रमाणे ताचे भितर आसलो येदो व्हडलो बॉक्स भायर पडटा आनी पिच्च जावन परत्यान गाडये भितर वेता. गाडी वचोनूच आसा, टेम्पो वचोनूच आसा आनी मुखार येताना परत्यान भायर पडटा आनी परत्यान त्या टेम्प्याच्या भितर पडटा.
म्हणजे उगडास दवरा. देवान तुका कितें दिता म्हणून बसयला पळया, ते कितले पटी तुवें होगडायल्या रे ते तुकाच मेळटा. म्हणजे ह्या रितीन देवाच्या मोगान तूं आसतना तूं कितें होगडायताय पळय ते तुका परत्यान मेळटा. एक पटी भायर पडलें होगडायलें म्हूण भोगता जाल्यार परत्यान तें तुका जोडूंक वाटूक ती जाता. देखून देवाचे उतार आमकां कितें सांगता आज, क्रिस्ताचो मोग. कोणाचो मोग? क्रिस्ताचो मोग. ह्या विशयांत आमी देवाचे उतार आमी आयकोंक वेता. जुआंवचो वांजेल अवस्वर 3 आनी वळू 16. जॉन चॅप्टर 3 वर्स 16. देवान संवसार असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो, ताका सतमंतल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्याक, बगर ताका सस्नीक जिवीत मेळच्याक. देवान संवसार असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो, ताका सत म्हणटल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्याक, बगर ताका सस्नीक जिवीत मेळच्याक. देखून देवान आमचो मोग केला. म्हणजे देवान आमचो राग करूं ना. देवान असोय राग केलो की म्हूण बरो ना. देवान असोय मोग केलो की संवसार असो आमचो सर्व असो ताचे उतार आयकूंक हांगासर आयल्या हर एकले असो, ताच्या ताळ्याक कान दितले हर एकले असो, असोय मोग केलो की आपले एकल्याच पुताक ओपून दिलो, ताका सत म्हणटल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्याक. देखून पळया, हर एक पटी देवाचे उतार आयकत आसतना म्हाका देवाच्या मोगाचो अणभव जाता. म्हणजे हर एक शिकोवन आयकत आसतना म्हाका देवाच्या मोगाचो अणभव जाता. तुमकांय त्याच देवाच्या मोगाचो अणभव जाय. क्रिस्त म्हजो मोग करता. क्रिस्त म्हजो हर एक घडी मोग करता. क्रिस्तान म्हजो मोग केला. देखून क्रिस्ताचो मोग देवान असोय मोग केला, आपल्या पुताक संवसाराक धाडन. देखून पळया, मोग केला म्हणटा आसतना वडोली सांगलें न्ही, आमी आयकलें, देव आमकां म्हणजे आमी म्हणटा न्ही म्हाका देवाची वळख आसा. सैतानी म्हणटा म्हाका देवाची वळख आसा. पूण विशय कितें गे म्हळ्यार हांव त्या देवा सांगात आसा गी म्हणलें चड गरजेचें. हांव त्या क्रिस्त सांगात आसा जाल्यार खंडी जावनी हांव विश्वासपणान रावूंक जाता. देखून क्रिस्त म्हजो मोग करता म्हणटना शेवट पर्यान हांवें त्या क्रिस्त सांगाता रावूंक आसा आनी जियोंक आसा. आज क्रिस्त म्हजो मोग करता, आज म्हाका अणभव जालो, तो म्हजो मोग करता म्हूण कळी जालें आनी फाल्यांत हांव म्हज्या तितल्या जियेता म्हळ्यार जायना. ह्या क्रिस्त सांगाता जियोंक आसा. हेब्र्यां बरयल्लें पत्र अवस्वर 3 आनी वळू 14. Hebrews chapter 3 verse 14. कित्याक आमकां सुरवेर लाभलेले विश्वासीपण आमी शेवट पर्यंत सांबाळटा, म्हणल्या शर्ताकाल आमी क्रिस्त सवे सहभागी जाल्या. आमकां सुरवेर लाभलेले विश्वासीपण आमी शेवट पर्यंत सांबाळटल्या म्हणल्या शर्ता काळ आमी क्रिस्त सवे सहभागी जाल्या. म्हणजे देवान आमचो मोग केला, क्रिस्तान आमचो मोग केला. ह्या मोगांत आमी शेवट पर्यंत जियेतल्या म्हणल्या शर्ता काळ आमी क्रिस्त सवे सहभागी जाल्या. देखून ह्या मोगान आमी जियेता. हांगासर मात्र न्ही, हर एका दिसा ह्या मोगान आमी जियेता म्हणल्या शर्ता काळ आमी भागीदार जाल्या शेवट पर्यंत. देखून एक दीस क्रिस्ताचो मोग न्ही, हर एक शेवट पर्यंत निमाणे पर्यंत. त्या मात्र देखून पळया, रोमाकारां बरयल्लें पत्र अवस्वर 5 आनी वळू 8. रोमन्स चॅप्टर 5 वर्स 8. पूण आमी पातकी आसल्ल्या तेन्ना आमी हर एकली हांगासर आसलो कोणी नितीवंत ना. सारकें समजून घेया. थोड्यांनी चिंचा आसा, हांव नितीवंत, हांव इतलें मागणें करता, इतलो रितीर गेलो. कोणी नितीवंत ना. आमी पातकी आसल्ल्या तेन्ना क्रिस्त आमचे खातीर मेलो. क्रिस्त आमचे खातीर मेलो आनी हाचे वरवीं देवान आपूण कितलो आमचो मोग करता तें दाखोवन दिलें. हाचे वरवीं देवान आपूण आमचो कितलो मोग करता म्हणून दाखोवन दिलें. कुर्सार जेजून न्ही आपल्या जिवाचें बलिदान भेटून आपलें रगत व्हरून दाखोवन दिलें. आपूण आमचो हर एकल्याचो कितलो मोग करता म्हणून ताणें दाखोवन दिलें.
देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता आमी फातकी आशिल्ले हांव आमी अस्कत आशिल्ले हांव आमी नाफावो आशिल्ले हांव आमी ससनाक नासयजे आशिल्ले आमी अयोग्य आशिल्ले हांव त्या वेळार देवान आमचो मोग केलो आनी क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आमकां पथकांतले ताणें मुक्त केलें पथकां आमची बक्षिलीं देखून पळया कोरिंथीकांक बरयल्लें दुसरें पत्र अवस्वर 3 आनी ओळ 5 2 Corinthians chapter 3 verse 5 आमचेच तकी आमी कांय केलां म्हूण शिफारस जोडूंक आमी सोदचे न्हय. म्हजेच तकी हांवें सगळें केलां म्हणून आमी कोणेच कसलीच शिफारस आपणाकच जोडूंक सोदचे न्हय. आमची सगळी सामर्थी देवा थावनूच येता. आमची सगळी समर्थी देवा थावनूच येता. म्हाका उलयजे जाल्यार ती समर्थी देवान दिल्या शिवाय म्हाका उलोवंक जायना. तुम्ही उतार ऐका जाय जाल्यार हांगासर येजे जाल्यार ताणें ती समर्थी दिल्ल्या वरवीं तुमी हांगासर आसात. आमी हर एकले हांगासर आसा. देखून आमचेच की आमी कितें केलां म्हणून शिफारस जोडूंक सोदचें न्हय. बगर सगळी आमची समर्थी देवा थावन येता. सगळी समर्थी देवान आमकां दिल्ल्या वरवीं मात्र आमचे लागीं जाता. देखून पळया क्रिस्तान आमचो कसो मोग केला. कोरिंथीकांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 1 आनी ओळ 18 1 Corinthians chapter 1 verse 18 नासाक व्हरतले वाटेन चलतल्यांक खुर्साचो संदेश एक पिशेपण म्हूण दिसता. नासाक व्हरतले वाटेन चलतल्यांक खुर्साचो संदेश एक पिशेपण म्हूण दिसता. पूण बाचावेक व्हरतले वाटेन चलतल्यांक आमकां तो संदेश देवाचे समर्थेची रुजवात. बाचावेक व्हरतल्या वाटेन चलतल्यांक आमकां बाचावी सोदून आयलेल्यांक आमकां क्रिस्ताच्या खुर्साचो संदेश स्वीकार केल्ले आमकां हो जावन आसा देवाच्या समर्थेची रुजवात. देखून क्रिस्तान आमचो कसो मोग केला. खुर्सार नेंगी खुर्साचो संदेश कुरीस म्हणटाना नेंगी नालिसायेचो गुर्त आसलो. कुरीस म्हळ्यार बडाय कुरीस म्हळ्यार भर कुरीस म्हळ्यार एक जुदेवांक जावन दी सकडांक एक निस म्हळ्यार एक तितले खांटाळ्याचें अवमान म्हणयेत लज म्हणयेत अपमान म्हणयेत तिरस्कार म्हणयेत निंदा म्हणयेत. देखून पळया तसलो कुरीस जेजून घेतलो आनी आमकां देवाची समर्थी कितें म्हूण दाखयलें. देखून पळया आमची सगळी पातकां ताणें कुर्सार घेतली मात्र न्हय आमकां ताणें पातकांतलें ताणें आमकां सोडयलें. देखून पळया कोण सत मानिनात ते नासाचे वाटेर आसात. कोण सत मानतात ते बाचेवेचे वाटेर आसात. देखून आमी सत मानता देखून आमी बाचेवेचे वाटेर आसा. देखून पळया आज कितें जालां गे म्हळ्यार संवसारांत सगळें आसा बरें आसा पुरो आसा. संवसार नेंगी बिल्डिंगा पुरा वयर वयर वचून आसात आनी मनीस पुरो जाणव्यान भरला आनी जाणवाय पुरो वाडल्या. सकड आसा पदवी आसा अधिकार आसा पुरो आसा. पूण कितें ना गे म्हळ्यार उगडापणाचो बूक अवस्वर 2 चवथी ओळ रेव्हलेशन चॅप्टर 2 verse 4 पूण हो एक अपराध हांव तुजे वयर मांडटा. पूण हो एक अपराध हांव तुजे वयर मांडटा. सुरवेर तुजे थंय आसलो तो मोग तुवें आतां होगडायलाय. सुरवेर तुजे थंय आसलो मोग तुवें आतां होगडायलाय. पळया देवाचे उतार सांगता सुरवेर तुजे थंय आसलो मोग. सुरू देवाचे उतार आयकताना उब जाल्ली ती उर्बा. सुरू कितल्या संतोशान तूं आयिल्लोय कितल्या उर्बेन तूं आयिल्लोय कितल्या मोगान तूं आयिल्लोय. तो मोग आज उणो जाला म्हणटा जेजू हांगासर. हो एक अपराध हांव तुजे वयर मांडटा. कोणी मनीस अपराध मांडिना जेजू अपराध म्हणटा. सुरवेर तुजे थंय आसलो मोग तुवें आतां होगडायलाय म्हणून. पळया हे कोणाक संवसारांतल्या लोकांक सांगना. बगर थंयसर एफेजांत आसलेल्यांक म्हळ्यार सकडांक न्हय. कोणा थंय हांगा उणो जाला तांकां मात्र. कोणा थंय आसा ती घट्ट आसात. कोणा थंय ना तांच्या लागीं ना. नातल्यांनी जोडी जाय आसल्यांनी संतोशान आनी तो चड आपणाय जाय. देखून पळया देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता सुरवेर तुजे ते आसलो मोग तुवें होगडायलाय. मोग होगडायलो जाल्यार नेंगी क्रिस्ताचो मोग आमचे थंय ना जाल्यार केवळ संवसारी मोग घेवन आमी जिवंक जायना. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता संवसारार कितें जावन आसा. जेजून सांगलें उतार मातेवाचो वांजेल अवस्वर 20 आनी 4 आनी ओळ 12 Matthew chapter 24 verse 12
आनी खोटेपण सगळ्यान चडत वेता एकामेकाचो मोग शेलेतलो. खोटेपण सगळ्यान सडत वेता एकामेकाचो मोग शेलेतलो. शेलतलो म्हळ्यार उणो उणो जातालो, अस्कत जातालो. खोटेपण आज वाडोवन आसा. नेंगी इस्रायल राष्ट्राक नेंगी जायते राष्ट्रांत धाड घालून आसात. आनी आमच्या भोंवतणी पुरा जायते वायट जावन आसा. उडोवली नेंगी जायते आमच्या उगडासाक हाडलें म्हळ्यार संवसारार गांवांत आमच्या भोंवतणी पुरा कितें पुरा जावन आसा. वायट वाडोवन आसा. मोग उणो जावन आसा. क्रिस्ताचो मोग ना जावन आसा. जेजू तेंच सांगता खोटेपण सगळ्यान सडत वेतना एकामेकाचो मोग शेलेतलो. देखून पळया आमकां मोग जोडूंक हांगासर अवकाश. क्रिस्ताचो मोग जोडूंक संवसारांत गेल्ल्यांचो मोग शेलेता पूण क्रिस्ताक आयकतल्यांचो मोग तांचें तें उत्पन्न जाता. देखून देवाचें उतार आमकां सांगता मोग म्हळ्यार केवळ तुमकां देवाचे बेसांव आसा, आशिर्वाद आसा म्हूण ते एका रितीन वय. पूण आनी एका रितीन देवाचें उतार आमकां सांगता उगडापणाचो बूक अवस्वर 3 आनी वोळ 19. रेव्हलेशन चॅप्टर 3 वर्स 19. हांव मोग करतां तांकां हांव बेश्टयतां आनी शिक्षा लायतां. देखून उर्बेवंत जा, पाताक रडून जिणी बदल. देखून पळया हांगासर जेजू सांगता हांव मोग करता तांकां हांव बेश्टायतां आनी शिक्षा लायतां. देखून उर्बेवंत जा, पाताक रडोवन जिणी बदल. पळया कोण मोग करता पळया तो बेश्टायता की ना. आतां एक बापूय आपल्या पुताक या दुवेक नेंगी सूख करता आसतना कितेंगी करूं नजो असलें करता आसतना ताका बेश्टायता आनी ती दिता. तें नास जावच्या खातीर करता गी सारकें जावच्या खातीर, बऱ्या वाटे घेवच्या खातीर. तस प्रमाणे सरस्परू ताचो मोग करतेल्यांनी सुकोवन वचून नजो या नास जावन नजो म्हणल्या खातीर बेश्टायता आनी तीद वयता. बेश्टायतना आमकां दुखता, मारतना आमकां दुखता, उतरांचे मार आमकां दुखतात. कित्याक आमकां सारकें करचे खातीर, आमी ताच्या मोगांत सारक्या रितीन आसचे खातीर, खरे संबंद आसचे खातीर. देखून मोग करता तांकां हांव बेश्टायतां आनी शिक्षा लायतां. टिचर नेंगी इस्कालांत आसतना भुरगीं सूख केल्ल्या वेळार शिक्षा दिता की ना. नेंगी बसकी काडूंक दिता या थोडे पडी स्केल घेवन तातूंत मारता. नाना रितीन शिक्षा आसा. कित्याक नास जावच्या खातीर न्हय, बगार बरें जावच्या खातीर, बरी जिणी जिवच्या खातीर. त्याच प्रमाणे सरस्पर देवी करता, ताचे उतरां मरिपा तो करता. देखून देवाचे उतार आमकां सांगता तशें जाल्यार मात्र आमी ह्या मोगांत जिवंक जाता. देखून पळया क्रिस्ताचो मोग म्हळ्यार कितें. एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 3 वोळ 17 आनी 18. एफेसियन चॅप्टर 3 वर्स 17 to 18. अशें भावार्था वरवीं तुमच्या काळजांनी क्रिस्त बिडार करूं. अशें भावार्था वरवीं तुमकां भावार्थ आसा जाल्यार मात्र तुमच्या काळजांनी क्रिस्त बिडार करता. देखून भावार्था वरवीं तुमच्या काळजांनी क्रिस्त बिडार करूं. क्रिस्ताच्या मोगाची रुंदाय, क्रिस्ताच्या मोगाची रुंदाय आनी लांबाय, उबाराय आनी गुंडाय केदी वर्ती म्हणून 8 पुंची सकत सर देवाच्या लोकां सांगाता तुमकां लापच्याक मोगांत तुमचे जिणेची पाळां रोंबूं. मोगान तुमचे जिणेची पाळां रोंबो आनी घट आसूं. मोगांत रोंबोन घट आसूं. क्रिस्ताचो मोग नेंगी कितलो रुंद आमकां हाताक मेळना, कितलो लांब तो मेजूंक जायना, कितलो उबार तो आटापूंक जायना, कितलो गुंड आसा ताजे तळ आमकां मेळना, तळ नातलो, गड नातलो, मेजूंक जायना तसलो जावन आसा क्रिस्ताचो मोग. देखून आमच्या काळजांनी क्रिस्त बिडार करतना नेंगी सुरविल्ल्या पवित्र सभेन कितें करतलो लोक. केवळ एक दीस आयतारा मिसा गेल्ल्या बरें येवन बाय बाय आमी येता म्हणून तशें करतलो गी. बगार कितें करतलो आनी आपल्या आस्त बदीक सगळें विकून तो दुडू हाडून धरून तांच्या पांयांतलो दवरता. आनी त्या आस्त बदीकाची तांकां कंत नातली. ग्रेसिकाय सगळी हाडून देवाच्या पांयांतलो दवरतलो. ह्या मोगांत आमी भरतना मात्र हें जाता. क्रिस्ताच्या मोगान ह्या रितीन आमी भरतना आमी सगळें जेजू खातीर त्याग करूंक आमी शकता.
देखून त्या मोगाचो आमकां अणभव जाल्यार मात्र जाता. देखून ह्या मोगाचो नियाळ आमी करी जाय, तेदल आमची जिणी बदलाता. मोगाचो अणभव आमकां लाभा जाय, तेदल आमची पातकां भोगसूंक आमकां जाता, हेरांक भोगसूंक जाता, सगळें बरेंपण आदारूंक जाता. देखून पळया हें केदल जाता नेंगी महोन्नतांत असलो देव सर्गारस आसा गे मनीस जावन आयला नेंगी. देखून पळया जेजू संवसारांत जल्म मारल्या वेळार देवदूतांनी कितें सांगलें. लुकाचो वांजेल अवस्वर 2 आनी वळू 14. लूक चॅप्टर 2 वर्स 14. महिमा देवाक अति उन्नती आनी शांती देवाक मानवाला त्या मनशांक संवसारी. महिमा देवाक अति उन्नती आनी शांती देवाक मानवाल्यान त्या मनशांक ह्या संवसारी. देखून महिमा जायची, अति उन्नती असल्या देवाक महिमा जायचे. कोणाक महिमा जायचे? अति उन्नती असल्या देवाक महिमा जायचे. आणि ते जाला तुका आनी म्हाका मेळटली शांती. ते जाला आमी ताका मानवतले. हांव देखून पळया अति उन्नती असल्याक आमी महिमा दिता आसतना जाता. देखून वचून नेंगी हांगासर आमी कोणाक महिमा दिता? हर एक सेवक फादर जेरीपूर आनी सगळी आमी त्या जिवंत देवाक, अति उन्नती असल्या देवाक आमी महिमा दिता. म्हणजे म्हाका सुरू देवाचे उतर आयकत आसतना म्हज्या गमनाक आयले एक विशय जावन आसा. ती कितें गे म्हळ्यार फादर जेरी तांणी देवाचे उतर दिता आसतना केदालाय म्हळ्यार एक संपूर्ण रितीन त्या देवाक मुखार दवरून, त्या जेजूक मुखार दवरून उलयता आसतना म्हाका तें भारी एक पसंद जाल्लें. म्हळ्यार हेर पुरा तांकां मुखार दवरून आनी कितें पुरा उलयतात, पूण फादर जेरी खेदालाय देवाक, जिवंत जेजूक मुखार दवरून संपूर्ण रितीन ताची महिमा उलयता आसतना त्या जाला क्रिस्ताचो अणभव म्हाकाय जाल्लो. तो हर एक फावटी जावनूच आसा. देखून पळया हांगासर तेंच जाता. आमी त्या जेजूक, अति उन्नती असल्या त्या जेजूक, अति उन्नती असल्या देवाक आमी महिमा दिता आसतना आमकां शांती लाभता, आमकां समाधान लाभता, आमी देवाक आमी मानवता. देखून पळया हांगासर असले आमी हर एकली नेंगी ताका महिमा दिता. त्या जाल्यार आमकां शांती लाभता. देखून पळया त्या जाल्यार उपकाराक पडनातलो आसल्यार उपकाराक पडताय. ओनेजीमू म्हणलो एकलो आशिल्लो आनी तो गुलाम साकर. कितें म्हळ्यार तो एक एका रितीन फिलोमोन म्हणल्या ताच्या ग्रेस्त ताच्या धन्याक लुटून तो धांवडलो आनी ताका जैलान घाल्लो. त्या जाल्यार पावला सांगाता तो थंयसर भेटता. पावला सांगाता भेटताना ताची जिणी कोटी आसल्यार ताच्या जिणयेंत ताणें कसलेंय अन्याय करनासल्यार पावला मरी फात ती सुवार्थ ताका लाभता आसतना कितें जाता गे म्हळ्यार तो बदलाता, ताचें मन बदलाता, क्रिस्ताच्या मोगाचो अणभव ताका जाता. देखून हांगासर पळया फिलोमोन अवस्वर 1 वळू 10 आनी 11. फिलोमोनाचें पत्र अवस्वर 1 वळू 10 आनी 11. वय हांव पावल, क्रिस्ता जेजूचो दूत, पूण आतां ताचे खातीर बंदिवान म्हज्या बंदडेच्या दिसांनी हांवें जल्म दिल्ल्या म्हज्या पुता ओनेजिमा खातीर तुजे लागीं प्रार्थिता. ओनेजिमा खातीर तुजे खातीर प्रार्थिता. खरोच तो आतां ओनेजीम म्हणजे उपकाराक पडचो. खरोच तो आतां ओनेजीम आतां उपकाराक पडचो. पयले उपकाराक पडनासलो. पयले ताणें तुका लुटल्लें. फिलोमोना ताणें तुका पयलें लुटल्लें म्हणून सांगता. पूण आतां बंदेन तो आयला आनी ह्या बंदेच्या बंदडेन आसलेल्या वेळार पावलान ताका कितें केल्लें म्हळ्यार ताका क्रिस्ता विशयांतली सुवार्ता दिल्ली. कोणा विशयांतली? क्रिस्ता विशयांतली सुवार्ता दिली आनी क्रिस्ताक तो वळखलो. क्रिस्ताच्या मोगान तो भरलो आनी ते जालो तो कितें जालो? नवो जालो. ताची जिणी नवी जाली, ताचें मन नवें जालें. तो उपकाराक पडचो जालो. देखून हांगासर पळया पावलो थंयसर बरोवन सांगता तो वेस्ट आशिल्लो पूण आतां उपकाराक पडचो जाला. देखून आतां तुवें परत्यान ताका घेजय, ताका तुवें घेजय. तो आतां पयल्याच्या बरी ना, ताणें वायट केला वय, पूण तो आतां बदलला म्हणून. देखून मुखार आदी तो तुका उपकाराक पडलो ना. आदी तो तुका लुटून अन्याय करून तुका ताणें कश्टार घाले उपकाराक पडोंक ना. पूण आतां जशें तुका तशें म्हाका तो उपकाराक पडटा तसलो जाला. आदी तो उपकाराक पडोना, पूण आतां जशें तुका जशें म्हाका आमकां दोगांय कितें उपकाराक पडचो जाला. बंदेन आसलेल्या वेळार नेंगी ताका एका रितीन तिरस्कार जालो. म्हळ्यार
कष्ट आयले बंदड आयली पूण थंयसर सुवार्थ आयकोन पावला कितें उपकारा पडचो जालो मात्र न्हय थंयसर ताणें धाडटाना पावलो सांगता आतां तो तुका उपकाराक पडटलो ताचे मरेपा तुका बरेंपण जातलें आनी मुखार तो अन्याय करचो ना आनी मुखार तो लुटचो ना आनी मुखार तो वायट तुका करचो ना म्हणून तो सांगता देखून पळया क्रिस्ताचे मोगाचो अणभव जाताना ओनेजीमू उपकाराक पडचो जालो गुलाम साकोर तो जाल्यार उपकाराक पडटा तसलो जालो देखून आमी क्रिस्ताच्या मोगान भरतना आमी उपकाराक पडचे तसले आमी जाता कितलेय आमी वायट कर नासोंक पुरो कितलेय आमी अन्याय कर नासोंक पुरो पूण आमी क्रिस्ताच्या मोगान भरतना आमी उपकाराक पडटा देखून पळया देवाची उतार आमकां सांगता मोग म्हळ्यार न्ही वायट कांटाळून बऱ्याक बरेपण आदारूंक उत्तेजन दिवचोच जावन आसा मोग रोमाकारां बरयल्लें पत्र अवस्वर 12 आनी वोळ 9 रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 9 तुमचो मोग निश्कपटी जाय वायट कांटाळून बऱ्याक लबदल्ले तुमी जाया तुमचो मोग निश्कपटी जाय वायट कांटाळून बऱ्याक लबदल्ले तुमी जाय म्हणटा आमकां हर एकल्याक देवाचें उतार देखून वायट कांटाळून न्ही खंयचें तें वायट जावन दी तें आमी कांटाळचें म्हळ्यार आतां कितें एक मेल्या आतां एक शेण पळयल्यार न्ही आमी कितें करता तें गुड्डयता गी कोणें तें रामपान गेल्ल्या बरी हांवें गुड्डोंक ना हांवें साकोण मात्र पळयलें म्हणून तशें आमी करता न्ही तशें आमी करिना देखून हांगासर पळया वायट कांटाळून कांटाळचें म्हळ्यार तें आमी नाका लागीं वचोंक आमकां नाका कांटाळचें म्हळ्यार तें पुर्ती पाठ करचें आमकां तें नाका वायट आमकां नाका त्या रितीन देखून वायट कांटाळून बऱ्याक लबदल्ले तुमी जायात देखून त्या रितीन हो मोग आमकां शिकयता देखून देवाचे उतार आमकां सांगता आमी कोणी ह्या संवसारांत क्रिस्ताचो मोग करिना जाल्यार कितें जाता पळया देवाचे उतार आमकां कितें सांगता कोरिंथकारां बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 16 वोळ 20 आनी 2 1 Corinthians chapter 16 verse 22 कोणी सोम्याचो मोग करिना जाल्यार कोणी सोम्याचो मोग करिना जाल्यार तो शिरा पडलेलो जावं ताचेर शिरा पडटा कोणी जेजूचो मोग करिना जाल्यार पळया आमी हांगासर येता जेजूचो मोग आमी करतना आमचेर आशिर्वाद पडटा आनी जेजूचो मोग करिना जाल्यार एक शिराप पडटा देखून जेजून आमकां आशिर्वाद दिला जेजून आमकां सोडवण दिल्या पूण ताचो मोग आमी करिना जाल्यार आमचेर आशिर्वाद पडना देखून संवसारांत थोडो लोक आसा न्ही जेजूचो मोग करिना हांगासर आसले आमी जेजूचो मोग करता देखून आमचेर आशिर्वाद पडला आमकां न्ही बऱ्यांतलें बरें सगळें ताणें दिलां समाधान ताणें दिल्या शांती ताणें दिल्या धैर्य ताणें दिल्या जाणवाय ताणें दिल्या आमकां एक खरो आत्मीक एकवट आमकां दिला दैवीक कुटुंब ताणें आमकां दिलां देवाची भुरग्यां सांगाता मेळून हांगासर उतार आयकोंक ताणें आमकां फावो केलां पळया हें सगळें ताणें दिलां तसो मोग केल्ल्या वरवीं दिलां देखून कोण मोग करिना ताचेर शिरा पडटा म्हळ्यार तो एका रितीन शिरापाक वळख जाता देखून सोम्याचो मोग करचो चड गरजेचो देखून पळया कोण जेजूक सत मानिना ताचेर ख्यास्त आसा म्हणटा देवाचें उतार जुआंवचो वांजेल अवस्वर 16 वोळ 9 जॉन चॅप्टर 16 वर्स 9 जुआंवचो वांजेल अवस्वर 16 वोळ 9 पातका विशयान कित्याक म्हाका तांणी सत मानलो ना पातका विशयान कित्याक म्हाका तांणी सत मानलो ना पाताक म्हळ्यार कितें व्हडलें पाताक म्हळ्यार हांवें अन्याय केला हांवें ताका लुटलां जावं पुरो एकल्याचो जीव काडला ते मात्र पाताक न्ही कोण म्हाका सत मानिना तें जावन आसा व्हडलें पाताक जेजूक कोण सत मानिना तें जावन आसा व्हडलें पाताक देखून पळया पातका विशयान कित्याक तांणी म्हाका सत मानलो ना देखून सत मानिनासतना आसचेंच जावन आसा व्हडलें पाताक हांगासर आमी सत मानता न्ही तुमी सत मानतात गे देवाचें उतार आमी सत मानता पळया सत मानता देखून आमी उलयता कोरिंथकारां बरयल्लें दुसरें पत्र अवस्वर 4 आनी वोळ 13 2 Corinthians chapter 4 verse 13 हांवें सत मानलें देखून हांव उलयलो हांवें सत मानलें देखून हांव उलयलो मुखार अशें पवित्र पुस्तकी बरयलेलें आसा त्या प्रमाणे भावार्थाचे देणे आसून आमी सत मानता देखून
आमी उलयतांव. आमी सत मांडटा देखून आमी उलयता. हांगासर हांव सत मांडटा देखून हांव उलोवंक शकता. जर तर हांव देवाचें उतर सत मानिना जाल्यार म्हाका उलोवंक जायना. हांवें बियेजे पडटा, हांवें कांपाजे पडटा, म्हाका कंत जायना. देखून हांव सत मांडटा देखून हांव उलयता. ताचें उतर हांव सत मांडटा. त्या जेजूक हांव सत मांडटा. ताचें उतर तुमी सत मांडटात देखून तुमी संदर्भ मेळटाना साक्ष दितात, उलयतात, मात्र न्ही धैर्यान आयकतात. देखून सत मांडल्यार मात्र आमकां उलोवंक जाता. ताचो मोग आमी जोडल्यार मात्र तो आमच्या काळजांत हांव हेरांक लाभता. देखूनच देवाचें उतर आमकां सांगता आमकां पातकांचे बॉक्सांनी केदारां मेळटा. नेंगी जेजूक सत मांडल्यार मात्र जुआंव सवांजेल अवस्वर 8 वोळ 20 आनी 4. जॉन चॅप्टर 8 वर्स 24. देखूनच तुमी तुमच्या पातकान मरतल्यात म्हणून हांवें सांगलें. देखूनच तुमी तुमच्या पातकांत मरतल्यात म्हणून हांवें सांगलें. कित्याक आसा तो हांवूच म्हूण सत मानल्या खरीत तुमी तुमच्या पातकान मरतल्यात. आसा तो हांवूच म्हणून सत मांडल्या खरीत तुमी तुमच्या पातकांत मरतल्यात. पळया, आसा तो हांवूच. एकलोच आसा आमच्या पातकां बगसूंचो. एकलोच आसा आमकां जिवीत दिल्लो. एकलोच आसा आमकां सर्गाक आपोवन व्हरचो, आमकां बरें करचो. देखून पळया, आसा तो हांवूच म्हणून आमी सत मांडल्या शिवाय आमच्या पातकांत आमी मरतल्या. देखून पळया, कुडीचें मरण सकडांक आसा पूण आत्म्याचें मरण सुकोवचें चड गरजेचें. कुडींत हर एकलो मरता पूण आत्म्यांत आमी मरोंक नजो. आदावण पाता केलें की ना? आदावण येवन पाता केलें. आतां पळया, तुमी चिंता, एक मासली आसा, ती उदकांत आसतना कशें आसता? बरें करनासता, जिवाळ आसता, धांवण आसता, हेणे तेणे धांवता, संतोशान आसता. नेंगी तेंच उदक उणें जालें. आतां नेंगी पावस पर उणो जाला, उदक उणें जालां. ती जर तर मासली उदक नातिल्ल्या जाग्यार उरली जाल्यार, उदक सुकलें जाल्यार ती मासली कितें जाता? मरता. उदकांत हांव ती विंगड केदला जाता पळया, तेदला ती मासली मरता. तशेंच एक रूख आसा, नेंगी एक बरो रूख आसा म्हण चिंतया. तो पासवो आसा. ताची पाळां खंयसर उदक आसा, खंयसर बरें ईट आसा, थंयसर गेल्यान जाल्यार तो रूख नेंगी बरें करून पासवो जावन सोबीत जावन आसता. जर तर तो रूख कितें जाता, उदक उणें जालें या त्या रुखाक कातरलें जाल्यार तो रूख कितें जाता? भावता. कातरले उपरांत भुमीत हांव केदला तो रूख विंगड जाता पळया, तेदला तो रूख बावण वेता. कितलो पासवो आसल्यार रूख तो भुमीत हांव विंगड जातना बावण वेता. त्याच प्रमाणे आमी हर एकलीं त्या देवा तावन केदला आमी विंगड जाता पळया, त्या जेजू तावन आमी केदला मेकळी जाता पळया, तेदला आमी बावण वेता, सुकोवन वेता. आमी आमच्या थंय संतोश ना. तालयो पेटा म्हळ्यार जाय गी नाकांगी. हात बरा म्हळ्यार एक पिडा आयल्या, कॅन्सर आयिल्ल्या बरी, या बरें करून आराधन भक्तीपणान बसा म्हळ्यार आनीक आमी न्हिदोंकूच येता म्हणल्या बरी. नेंगी देखून पळया, हांगासर कोणी न्हिदोनात पूण धाकल्या खातीर म्हणजे आमी ताका सत मांडता जाल्यार, ताचे शिवाय आसांव जाल्यार आमी जिवाळ भाग घेवंक जाता. नेंगी एका काजाराच्या कार्याक गेल्यार कशें आमी आसता, नेंगी म्युजीक थंय पळयता, हांगा पळयता, सगळ्यान पळयता. आतां एक सांत मारी, नेंगी सांत मारी गेल्यार व्हडलें व्यस्त. नेंगी तेदल आमी कशें आसता, थंय पळयता, हांगा पळयता, तो सैरो आयला गी, हो आयला गी, ताका आपूण राजे घरा, अशें बरें आमी पळयता, जुरूक आसता. नेंगी त्याच रितीन आमी त्या देवाक वळखल्या जाल्यार हांगासर आमी आसतना चुरूक आमी आसता, स्मार्ट आमी आसता, हुशार आमी आसता, संतोशान आमी आसता. त्या देवा सांगात आसल्यार मात्र, जेजू सांगात आसल्यार मात्र, ना जाल्यार आमी बावण वेता. आमगे ल्हानशें कोणी कितें सांगल्यार आमी जालें, आमचो बावार्थी सोडता, निराश जाता, देदेस्पर जाता. त्या क्रिस्ता सांगात आसल्यार मात्र आमी जिवाळ जावंक जाता. देखून पळया, आसा तो हांवूच म्हण सत मांडल्या खरीत तुमी तुमच्या पातकांत मरतल्यात म्हणून जेजून सांगलें. देखून देवाचें उतर आमकां सांगता पळया, गलातकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 3 वोळ 1 आनी 2. गलेशियन चॅप्टर 3 वर्स 1 and 2. बूद नतलेल्या गालातगारानो, बूद नतलेल्या गालातगारानो, तांकां बूद नागी, मेंदू काडून कोणागे वेलागी, बूद नतलेल्या गालातगारानो, तुमकां कोणे भुलयलें, तुमकां कोणे भुलयलें,
खुर्सायिल्ल्या जेजू क्रिस्ताक तुमच्या दोळ्या मुखार रूप चित्र इल्लो न्ही. कुर्सायिल्ल्या जेजू क्रिस्ताक तुमच्या दोळ्या मुखार रूप चित्र आयिल्लो न्ही. एक मात्र तुमचे लागीं विचारता. एक विषय तुमच्या लागीं विचारता. पवित्रात्मो तुमकां कसो मेळिल्लो. पवित्रात्मो देवाचो पवित्रात्मो तुमकां कसो मेळिल्लो. तुम्ही नियमशास्त्राचे कायदे पाळिल्ले वरवीं की. तुम्ही नियमशास्त्र कायदे सगळे अप टू डेट पाळिल्ले वरवीं की. प्रचार केल्ली सुवार्ता तुम्ही भावार्थान घेतली देखून. प्रसार केल्ली सुवार्ता क्रिस्ता विशयांची सुवार्ता तुम्ही भावार्थान घेतली देखून म्हणून हांगासर सवाल आसा. म्हळ्यार आमकां केदाला पवित्रात्मा मेळिल्लो. नियमा पाळटा देखून आमकां पवित्रात्मा मेळटा गी. आमी कळनासतना रितीर करता देखून पवित्रात्मा आमकां लाभता गी. या आमी वस्ते रितीर केल्या देखून आमकां पवित्रात्मा मेळटा गी. या हेर कसली नियमा पाळिल्ले वरवीं गी म्हणून विचारता. म्हणजे ही सुवार्ता आयकल्ल्या वरवीं आमकां पवित्रात्मा मेळ्ळा. पवित्रात्मा लाभता देखून ही सुवार्ता आयकता आसतना वस्ते रितीरेंत आमच्या बाबा रिक्सानान शिकोवन दिल्ली. ताणें पयलें उतार दिलें हेंस संदेश आयकोन आशिल्ल्यांचेर पवित्रात्मो देवलो म्हणून. कितें आयकोन आशिल्ल्यांचेर. संदेश आयकोन आशिल्ल्यांचेर. संदेश आयकत आसतना पवित्रात्मो येता. क्रिस्ता विशयांची सुवार्ता मात्र आमकां भावार्थ उपजासो करता मात्र न्ही पवित्रात्म्यान आमकां भरता. तेंच हांगासर सांगलां नियमा पाळटा देखून न्ही. नियमा जायती आसात. धर्मांत नियमा जायती आसात. आमी आनीकी नियमा पाळनच आमी जियेता जाल्यार पवित्रात्मा आमी जोडूंक शकना. सुवार्ता आयकोन सत मांडल्या वरवीं देखून ह्या जाग्यार कितें आमकां मेळटा. सुवार्ता मेळटा. कोणा विशयांतली. क्रिस्ता विशयांतली. जेजू विशयांतली सुवार्ता आमकां मेळटा. देखून आमकां पवित्रात्म्याचे देणे हांगासर देव बाप दिता. देखून पळया तुमी पिशी जाल्यात गाय म्हणटा. हें देणे तुमी कश्ट वावटीन जोडूंक जायना. दुडू दिवन जोडूंक जायना. एकलो सिमियो म्हणलो आसता तो जेजू लागीं म्हणजे शिसा लागीं येता. पेद्रू लागीं आनी जुवांव लागीं येवन म्हाकाय देणे दिया. म्हजे लागीं दुडू आसात घेया. पवित्रात्मा दिया म्हाका. आमी अजाप करता. आमी जादू करता. आमी बरें करून इल्लेशें मनोरंजन करता म्हणून तो चिंता. पूण ताका तें जायना. सांगता देवाचे देणे दुडवाण मोळाक गिवेत म्हूण तुवें लेखलें गी म्हणून. देखून पळया ते देणे आपापींच मेळना. न्हिदल्यांक मेळना. सुवार्ता आयकतल्यांक मेळटा. सुवार्तेक नेंगी हाचे पयलीं तुमी आयकलां जाल्यार सुवार्तेक मान दिया. सुवार्तेक खाण दिया. सुवार्तेक धाण दिया. नेंगी ह्या सुवार्ते खातीर सगळें करा. कसली सेवा करतात सुवार्ते खातीर हास्त्या तोंडान करा आनी तुमकां पवित्रात्मो चलयतलो. नियमा पाळिल्ल्या वरवीं न्ही. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता हाची रूच आमी पळय जाय. क्रिस्ताच्या मोगाचो अणभव आमी जोडी जाय. तेदला माज जाता. एजेकेलाचो बूक आवस्वर 3 वोळू 1-3 पर्यंत. एजेकेल चॅप्टर 3 वर्स 1 to 3. ताणे म्हाका म्हणलें. ताणें म्हाका म्हणलें. मनशा पुता तुका दिला ते खा. तुका दिला ते खा. हो कवळो खा. वो कावलो न्ही. वो कवलो खा. भयणीन सारकें वाचला. तुमी इल्लेशें नेंगी आयकतात की नांगी म्हूण पळोवंक हांवें सांगचें. देखून वो कवलो खा. आनी उपरांत वचून इस्रायलाच्या घराण्या कडेन उलय. उपरांत वचून इस्रायलाच्या घराण्या कडेन उलय. हांवें म्हजें तोंड उगडलें. आनी ताणें तो कवळो म्हाका खावंक दिलो. ताणें म्हाका म्हणलें. मनशा पुता हांव तुका दिता तो कवळो खावन दादोशी जा. हांवें तो केलो. आनी म्हज्या तोंडान मोवा भाशेन गोड जालो. म्हज्या तोंडाक मोवा भाशेन तो गोड जालो. देवाचे उतार नेंगी कवलो म्हळ्यार कितें. देवाचे उतार खावचें म्हळ्यार ताका तें खावंक दिलें. ताका तो मोवा भाशेन गोड जालो. रुचीक जालो. बरो लागलो. पळया ताणें तो केलो. उपरांत वचून म्हज्या लोकां लागीं उलय म्हणून ताका सांगलें. देखून आमी तो कवलो खाता आसतना म्हणजे देवाचे उतार खाता आसतना नेंगे कितलें मधूर कितलें बरें लागता. आमकां कितलें एक ताचें मोगान भरता.
हे देवाचें उतर आयकत आसतना आमी दोश आमी जाता हांगासर आमकां न्ही सकाळीं जावन सांज पर्यंत कितलो संतोश आमकां भोगता म्हाका कितलो संतोश भोगता हे उतार आयकोंक या जेजू सांगाता जियोंक कितलो संतोश पळय हर एक घडी संतोश भोगता कित्याक म्हळ्यार हें वर्तें भाग जावन आसा ताचें उतर आयकोवचें देखून पयलीं आमी आयका जाय त्या जाल्यार मात्र ताची रूस आमकां कळीत जाता कितलें घोड म्हणून आमकां तें कळीत जाता आमच्या आत्म्याक घोडसाण देखूनच पळया त्या जाल्यार आमी दोश आमी जाता हे खाण जेवण कितलो वेळ न्ही सकाळीं कितें नश्ट केल्यार परत्यान भूक लागता परत्यान 10 वरांर गेल्यार पावना परत्यान आनी एक फावटी दनपारां जेवी जाय दनपारां जेवल्यार पावना राती भूक लागता कितले केल्यार पावना पूण देवाचें उतार पळया ह्याच रितीन आत्म्याक आमकां दोश दवरता ते उतार आयकल्ले उतार आमकां संतोशान भरता संतोशान आमी सेवा करीशे करता संतोशान आमी जियेशे करता देखूनच पळया आमी हर एकले हांगासर संतोशान आसांव जाल्यार हाका कारण कितें हे उतार आमी खेळ्ळ्या वरवीं जायत्यान हे उतार न्ही ग्राशिलां जेरेमिया सांगता म्हाका हे उतार मेळ्ळे तेन्ना हांवें तें ग्राशिलें म्हणून सांगता हांवें तें म्हळ्यार आपणायलें म्हळ्यार त्या रितीन हांवें संवार केल्ल्या बरी हांवें म्हजे भितर हांवें घेतलें म्हणटा देखून पळया ते संतोशान आमकां भरता देखून आमच्या काळजान तो संतोश ताणें भरला रोमाकारां बरयल्लें पत्र अवस्वर 5 आनी वोळ 5 रोमन्स चॅप्टर 5 वर्स 5 असलो बरवसो आमकां निराशी करिना कित्याक आपले देणे म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखांतर देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी धराळ ओतला देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी धराळ ओतला इल्लोसो दिला न्ही इल्लोसो म्हणून सांगोना बगार धराळ आमच्या काळजांनी वतला आमकां देणे म्हण दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मरिपात देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी धराळ वतला देखून आमच्या काळजांत देवाचो क्रिस्ताचो मोग पळया ताणें वतला देखून आज आमचें काळीज खाली ना आमचें काळीज बरोवन आसा क्रिस्ताच्या त्या मोगांत भरता आसतना पळया तसो मोग आमकां वगेस रावंक सोडिना तसो मोग आमकां न्ही कितें तरी आमकां एक करूंक प्रेरण दिता या ताका महिमा दिवंक आमकां उर्बेवंत करता तसो मोग आमकां धैर्यान आमी तकली उखलून जियेशे करता बरवशान आमी जियेशे करता आमची परिस्थिती कशी आसल्यार परिस्थिती आमी पळयना बगार त्या मोगान आमी धैर्यान ह्या संवसारान आमी जियेता देखून आमी बरवशान आमी जियेतली परजा तसो मोग आमच्या काळजांत ताणें धराळ वतला म्हणटाना आमी बरवसो नासतना जियोंक नजो देखून आमच्या काळजांत तो मोग ताणें वतला म्हणटाना पळया देवाचें उतार आमकां सांगता ह्या मोगांतल्यान कोण आमकां विंगड करीत रोमाकारां बरयल्लें पत्र अवस्वर 8 वोळ 30 आनी 7 रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 37 जाल्यार ह्या सर्वांती जाणें आमचो मोग केला ताचे मारिफात आमी संपूर्ण जैत जोडता जाल्यार ह्या सर्वांती जाणें आमचो मोग केला ताचे मारिफात आमी संपूर्ण जैत आमी जोडता देखून कोणें आमचो मोग केला जेजून आमचो मोग केला देवान आमचो मोग केला देखून त्या मोगा वरवीं संपूर्ण जैत आमी जोडता कित्याक इतलें हांव खंडीत जाणा मरण जावं जिवीत जावं देवदूत जावं सैंबवर्त्यो सक्त्यो वा पदव्यो जावं आतांचो काळ जावं फुडलो काळ जावं दी या फुडलो काळ जावं दी अंतराळ जावं दी या पाताळ जावं दी कोणी जावं कितेंय जावं दी जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्याताई आमकां मेळिल्ल्या देवाच्या मोगातावन आमकां वेगळी करूंक शकचे ना जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्यातावन आमकां मेळिल्ल्या त्या देवाच्या मोगातावन कोणूच आमकां वेगळी करूंक या विंगड करूंक कोणूच आमकां शकचो ना पळया असल्या मोगांत न्ही क्रिस्ताचो मोग म्हळ्यार असो कोणीय जावं दी अंतराळ जावं दी पाताळ जावं दी देवदूत जावं दी सैंबवर्त्यो सक्त्यो जावं दी पदव्यो जावं दी कोणी आमकां विंगड करूंक आमकां शकचो ना कित्याक तसो मोग वर्तो मोग श्रेश्ठ मोग देखून त्या मोगात आमकां कोण विंगड करीत न्ही कोणी सकना आमी नाश जायना मरण आमच्या ह्या संवसारांतल्या कुडीक मात्र येता रक्त मासाक मात्र येता पूण आत्म्याक मरण ना आत्मा आमचो सदांकाळ जियेता देखून पळया असलो जावन आसा क्रिस्ताचो मोग
देखून देवाचे उतार आमकां सांगता आमी जायते फावटी नेंगी देवाचो मोग म्हणून केदाल आमी येता सगळें ओगडायल्या मागीर म्हणजे सगळे खंयसरी आमकां मोग मेळना जाल्यार संवसारांत ती मेळना खंयच्याय मनशां थंय मेळना खंय मेळना जाल्यार आमी निमाणे आमी जेजूस अशी आमी येता तेदालाय तसो मोग मेळटा पूण देवाचे उतार आमकां कितें सांगता गे म्हळ्यार आमी जाता तितले वेग्गी नेंगी केदाल आमकां जाता तेदाला जाता तितले वेग्गी आमी आयल्यार खंडीत आमी पयलेंच आमी ते जोडूंक जाता केदाल आमी जोडी जाय पळया उपदेशक अवस्वर 12 आनी वळू 1 एक्लेसियास्टीस चॅप्टर 12 वर्स 1 तुझ्या तरणाटपणाच्या दिसांनी तुझ्या रसनारसो उगडास कर तुझ्या तरणाटपणाच्या दिसांनी तुझ्या रसनारसो उगडास कर कश्टांचे दीस येवचे आदी कश्टांचे दीस मुखार आसात ते येवचे आदी आनी म्हाका तांतू कसलेंच सूख मेळोंक ना म्हाका तांतून कसलेंच सूख मेळोंक ना अशें सांगची वर्सां लागीं पावचे आदी अशें सांगची वर्सां लागीं पावचे आदी म्हणजे अशें सांगचे वर्सां लागीं पावचे आदी देखून तुज्या तरणाटपणाच्या दिसांनी तुज्या रसनारस उडास कर नेंगी तरणाटपणार देवाचे उतार मेळटाना तसो मोग अणभव जाताना निजायकी आमचे जिवीत एक सुपळ करूंक जाता देखून तरणाटपणार पयलेंच रसनाराक सोदू पयलेंच त्या देवाच्या मोगाक आमी येजय म्हणटा देवाचे उतार देखून पळया आमी पयलेंच नेंगी देव आमकां पयलो जाय संवसार लास्ट संवसार गरजे खातीर मात्र पूण देव आमकां पयलो जेजू आमकां पयलो जाय आज कितें जालां गे म्हळ्यार संवसार सगळ्यांक पयलो जाला जेजू निमाणो जाला तुमी घरा जाय जाल्यार पळया थोड्यांच्या घरांनी पुरा नेंगी जेजू खंयसरी एक इमाज कोणशार ल्हान इमाज आसता एक ल्हान कुरीस कंगी आसता म्हळ्यार जेजू आमकां ल्हान जाला आनी संवसार आमकां व्हडलो जाला पूण हांगासर देवाचे उतार आमकां सांगता पयलेंच तुज्या रसनारस उडास कर म्हणून देखून रसनारस उडास केल्यार नेंगी तो उलयता आसतना देव उलयता आसतना आमी आयकल्यार कितलें बरें नेंगी आमी देव उलयता आसतना आमी न्हिदोन पडल्यार गाड न्हिदेंत आसल्यार आमी मागतना देव आयकता गी खंडीत आयकना देव उलयता आसतना आमी जागे आसा जाय ते जाला आमी मागतना देव बरें गणचीत दिवन आयकता की ना आयकता माळकेच्या बुकान बरयलां थंयसर आतां वाचचें नाका म्हणजे देव बिरांतीन आशिल्लीं मनशां एकामेका उलयतलीं आनी देवान चीत दिवन आयकलें म्हणून पळया आमी चीत दिवन आयकता आमकांय देव चीत दिवन आयकता देखून देवाक आमी आयका जाय पळया पयलेंच उडास कर म्हणून देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता तेदाल आमच्या सगळ्या जिवितांत देवाची दया माया आमकां सांगात दिता किर्तन 20:3 आनी वळू 6 साम 23 वर्स 6 सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरेंच सांगात दितली सगळ्या म्हज्या जिवितांत देवाची दया आनी देवाचो मोग खरेंच म्हाका सांगात दितली सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदां काळ रावतलो सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदां काळ रावतलो पळया सगळ्या म्हज्या जिवितांत देवाची दया माया म्हाका सांगात दितली आज तो म्हाका सांगात दिना म्हाका सांगात दिना तो सांगिल्लें आयकना तो म्हज्या तोंड पयस गेला तो म्हजो मोग करिना नेंगी पळया सगळ्या म्हज्या जिवितांत देवाची दया माया म्हाका सांगात दितली देखून ताका आमी लागीं सरतना ताची दया सदांच आमकां आसा तसो सांगात सदांच आमकां आसा देखून पळया आमी केदनाच जिणयेंत उगडास दवरी जाय देवा सांगात आसतना जेजू सांगात आसतना ताची दया माया सांगात दिता मात्र न्हय ताचें रक्षण आमकां आसा ताचो आदार आमकां आसा किर्तन 91 आनी वळू 14 साम 91 वर्स 14 तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो म्हणजे तो म्हजें नांव वळखता तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो देखून आमी म्हणटा न्ही निवार म्हाका जेजू वायटांत तूं निवार सांबाळ म्हाका जेजू सदांच म्हाका सांबाळ निवार म्हाका जेजू
वायटांत तूं निवार सांबाळ म्हाका जेजू सदांच म्हाका सांबाळ. देखून पळय हांगासर ताचो मोग करते हांगा तो निवारता. देखून आमी म्हणजे एक पांय ह्या दोणीर एक पांय आनी एका दोणीर दवरल्यार कितें जाता नेंगी तडाल लागून उदकांत पडोवन कितें कितें जाता जीव वचोंक साध्य आसा. देखून आमी संवसार आनी जेजू सांगाता न्ही बागार आमी ह्या जेजू सांगाता आसतना ताचो मोग करतना तो आमकां निवारता. ताचें नांव आमी वळखता आसतना तो आमकां राखता. देखून पळया ताचे सांगात आसल्यांक तो राखता. जेजून 12 जाणांक विंचरलें नेंगी कित्या खातीर विंचरलें ताचे सांगात आसचे खातीर विंचरलें की केवळ एक सेक्युरिटी जावन बॉडीगार्ड जावन पळया म्हाका सेक्युरिटी जाय हांव थोडे बडी बेश्टायतना न्ही म्हाका कोणी पत्रांनी मारतीत त्या खातीर विंचरलें की राखोंक जेजूक. जेजूक नेंगी ताका सेक्युरिटी सर्गींची सेक्युरिटी आशिल्ली. जेजून सांगलें आसा पेद्रूक हांव आतांच मागीण जाल्यार तूं तालवार काडून रावलाय नेंगी आतांच मागीण जाल्यार 12 फौजी प्रास चड देवदूतांक तो म्हज्या कुमकेक आतांच धाडचो ना म्हणून तुमी चिंतात गी म्हणून. म्हणजे पळया जेजूक सेक्युरिटी आसली पूण जेजून विंचरलें ताजे सांगात आसचे खातीर. आमकां विंचलां हर एकल्याक हांगासर कोणाचें नांव काण सांगची गरज ना. तुका विंचलां म्हणून सांगची गरज ना. आमकां हर एकल्याक ताचो मोग करतल्यांक ताणें विंचलां. ताचें नांव वळखतल्यांक तो राखता. देखून पळया ताचो मोग आमकां सदांच आदार जावन आसा. देखून पळया ताचो मोग आमच्या काळजांत आसतना देव कितले बडी उलयता एक बडी उलयता नेंगी. किर्तन 60 आनी 2 आनी वोळू 11 साम 62:11 किर्तन 60 आनी 2 आनी वोळू 11. देव एक पावटी उलयलो. देव एक पावटी उलयलो. 2 पावटी हांवें हें आयकलें. 2 पावटी राती न्हिदल्या वेळार म्हाका आयकलें. पळया 2 पावटी म्हाका आयकलें. देव एक पावटी उलयलो. देवाच्या सेवकां मुखांतर देव एक पावटी उलयलो. म्हाका 2 पावटी न्ही जायते बडी म्हाका आयकलें. तुमकां आयकता की देव स्वतालो पळया देव एक पावटी उलयता पूण आमकां नेंगी आयकता. आमी ताच्या उतरांक चीत दिल्यार आमकां 2 पावटी न्ही परत्यान ताचो ताळो आयकता. देखून पळया ताचो ताळो आमी आयकता आसतना म्हणजे ताचो मोग आमचे थंय भरता. ताचे उतार आमी कितले आयकता पळय हांगासर ताचो मोग आमच्या काळजांत भरता. तेंच आमी संवसाराक आयकल्यार नेंगी थंयसर लढाई जाता. इज्रायलान लढाई जाता. ह्या हांगा आनी खंय लढाई जाता आनी कोणा विशयान बरें आयकल्यार आमचे थंय द्वेश राग मोसोर हे पुरो येता. पूण देवाचे उतार आयकल्यार आमचे थंय देवाचो मोग येता. देखून पळया तो उलयता आसतना आमी आयकूंक जाय. देखून पळया एक पातकी स्त्री आसा ती जेजू लागीं येता. पथकांत जियेली स्त्री वेबिचारादार नेंगी जायते पडी मनशाक पथकां उसारूंक भिरांत वो पथकी म्हणून कळीत जाल्यार हेर म्हाका कितें करतीत मारतीत गी बेश्टायतीत गी मळी भिरांत आसता. पूण पळया एक फारिसेवाच्या घरात जेजू जेवणाक गेल्ल्या वेळार एकली स्त्री पथकांत आसली स्त्री जेजू सरशी येता आनी आपल्या सुगंध तेलान जेजूचे पांय मागता. मोळादीक तेलान तेदला कितें जाता गे म्हळ्यार शिसपुरा म्हणटात हे मोळादीक तेल ह्या प्रमाणे कितें विबाड करतात. जुदास सांगता हे तेल विकून नेंगी पयशे करियेत एकाउंटान दवरियेत ह्या हातांत दुबल्यांक दिवयेत नेंगी ताचे प्लॅन दुसरेच आसा. पूण पळया जेजू कितें सांगता पळया त्या स्त्रियेक तिणें केल्ली ती करणी म्हणजे जेजूच्या मोगान तिणें कितें केलें पळया तें पळोवन जेजू कितें सांगता पळया. लुकास वंजेल अवस्वर 7 वोळू 40 आनी 7. लूक चॅप्टर 7 वर्स 47. देखून हांव तुका सांगता जायती तिची पातकां ती तिका बोगसल्यात. जायती तिची पातकां ती तिका बोगसल्यांत. तिणें दाखयलेलो वर्तो मोगस हाका साक्ष. तिणें दाखयलेलो वर्तो मोगूस हाका साक्ष. तिणें वर्तो मोग म्हाका दाखयला नेंगी. मागदल्याच्या मरयेन पळया पत्की स्त्रियेन जेजूक वर्तो मोग दाखयलो. म्हळ्यार मोग म्हणटाना नेंगी तातूंत केवळ म्हणजे उतार मात्र न्ही तिची करणी आसा. म्हळ्यार सुगंध थेल तिणें जेजूच्या पांयांतला वतलें आनी जेजूक तिणें समर्पिलें. देखून पळया आमी ह्या प्रमाणे करता आसतना जेजूच्या मोगान आमी कितें करता आसतना आमची पातकां बोगसातात. पातकां जे बोगसांनी आमकां मेळटा
हांगासर पद जरी आमकां सांगतात वस्ते रितीन आवय बापायक मान दी म्हणल्यार शिकवण्यांत पदकांक केदला बगसतात कुमसार जाल्ल्या वेळार न्हय बगार आमी आवय बापायक मान दिल्ल्या वेळार या वडिलांक प्रायवंतांक आमी मान दिल्ल्या वेळार आमची पदकां बगसतात या तांची सेवा केल्ल्या वेळार म्हणून देखूनच पळया त्या रितीन तो मोग आमकां त्या रितीन करता देखूनच थोडे फावटी कितें जाता की म्हळ्यार एकलो देमस म्हणलो आसलो न्ही तो जेजूक म्हळ्यार सुवार्थेक पाट घालून तो वेता तिमोथीचें दुसरें पत्र अवस्वर 4 आनी वोळ 10 2 तिमोथी चॅप्टर 4 वर्स 10 ह्या संवसाराचे आशेक लागून देमास म्हाका सांडून तेस्सलोनिकाक गेला. ह्या संवसाराची आशेक लागून संवसाराची आशा हांगासर आमचे थंय न्ही संवसाराची आशा आसा जाल्यार आमी हांगासर रावंक शकना. संवसाराची आशा आसा जाल्यार ग्रेसकेची आशा आसा जाल्यार पळया हांगासर पावलो सांगता आसलो देमस म्हणलो पाटलाव करता म्हणून आयिल्लो जेजूस पाटलाव करता म्हणून आयिल्लो भायर सरलो एकलो कितें जाला तो संवसाराच्या आशेक लागून पावलासो सांगात सांडून परत्यान संवसाराक गेला. पूण संवसाराक गेल्यार न्ही थोडे फावटी कितें जाता की म्हळ्यार आमी चिंता एकलो गेलो नासतलो म्हणून पूण ताणें मुखार कितें केलां पळया मुखल्या एका पत्रान वाचूंक मेळटा आमकां ताणें मोण बदलिलां. पिलमोनाक बरयल्लें पत्र अवस्वर 1 वोळ 20 आनी 4 पिलमोनाचें पत्र अवस्वर 1 वोळ 20 आनी 4 तशेंच म्हजे सहावावरडी मार्क आरिस्तार्क देमास आनी लूक तुका नमन पाठयतात. पळय हांगासर देमास आजार आसा त्या जाल्यार थंयसर पाट घालून गेल्लो पूण ताणें मोहन बदलून पळया वेचीक पुता बरी न्हय तरी एक पडी सुवार्थ आयकल्ली पूण सांडून पाटी गेल्लो परत्यान तो आयला आतां तो पावलो सांगात आसा. देखून पळया थोडे जाण मात्र मोण बदलयतात पूण जायते बदलूंक शकनात. देखूनच देवाचें उतार आमकां सांगता जेजूच्या मोगांत आसतना ते धैर्य विशेश न्ही. आतां आमकां न्ही जाय की धैर्य केदाला येता. तुमी कशें तें म्हणटात धैर्य केदाला येता मनशाक बुस्ट पियेल्ल्या वेळार गी हॉर्लिक्स पियेल्ल्या वेळार गी या जिम्माक गेल्ल्या वेळार गी बॉडी 6 पॅक पुरा घट्ट निट्ट फिट्ट आसल्यार ताका धैर्य मेळटा गी वय पवित्र आत्मा आयिल्ल्या वेळार वय. पूण देवाचें उतार आमकां कितें सांगता पळया जुआंवचें पयलें पत्र अवस्वर 4 वोळ 18 1 जॉन चॅप्टर 4 वर्स 18 मोग आसलेले कडेन भिरांत ना. मोग ताका ताच्या काळजांत आसतना मोग ताका लाभतना क्रिस्ताच्या मोगान तो भरतना ताका कसलीच भिरांत ना. संपूर्ण मोग भे धांवडायता. संपूर्ण मोग भे धांवडायता. भे शिक्षेक संबंध जाल्ले निमती जो कोण भियान जियेता ताचे थंय मोग संपूर्णतेक पावूंक ना. कोण भियान जियेता भिरांतीन जियेता मनशांक भियेता ताचे थंय देवाचो मोग संपूर्णतेक पावोंक ना. क्रिस्ताचो मोग ताका लाभोंक ना. देखून तो भिरांतीन जियेता. देखून पळया क्रिस्ताचो मोग आमकां धैर्यान भरता. क्रिस्ताचो मोग आमकां उत्तेजीत करता. क्रिस्ताचो मोग आमकां मुखार सरोंक प्रेरण दिता. देखून ह्या मोगान भरलेली न्ही मुखार येतात असल्या बरीत उराणांत म्हळ्यार तांचे थंय ते बदलावण येता धैर्य येता मात्र न्ही हर एका रितीन बरेपण जाता. देखून पळया क्रिस्ताचो मोग आमकां उत्तेजीत करता मात्र न्ही क्रिस्ताच्या मोगान भरतना न्ही ती पदवी अधिकार मेळटा. आतां आमकां संवसारांतले अधिकारी दिसतात न्ही प्रधानमंत्री आसा तो धैर्यान पदवी चलयता. एकलो मुख्यमंत्री आसा तो धैर्यान पदवी चलयता. आनी एक कोणी मनीस आसा न्ही धैर्यान पदवी चलयता. ती पदवी आमकां दिसता पूण क्रिस्ताची पदवी कसली पदवी पळया जेजूच्या मोगान आसतना एक पदवी लाभता. पेद्रू आनी जुआंव शिकापणांतलेले सामान्य मनीस तरी ते जेजूच्या सांगात्यांनी धैर्यान ते उलयतले म्हणून धर्मदूतांची कृत्यां अवस्वर 4 आनी वोळ 13 एक्स चॅप्टर 4 वर्स 13 पेद्रू आनी जुआंव शिकाप नातलेले सामान्य मनीस तरी इतल्या धैर्यान उलयतात ते पळोवन नितीसभेचे सांदे विस्मीत जाले. पेद्रू आनी जुआंव शिकाप नातलेले सामान्य मनीस म्हजे बरीस म्हाका शिकाप ना म्हजे बरीस सामान्य मनीस
हांगासर असले आमच्या बरीच नेंगे सकाळां बरी म्हणूंक जायना. कोणाक शिकाप आसा नेंगे आसा, पूण नातल्ल्यांक देखून शिकाप नातल्ल्या बरी. सामान्य मनीस तरी इतल्या धैर्यान ते उलयताले ते पळोवन निती सभेचे सांदे वेजमेज जाताले. पूण ते जेजूचे सांगाती म्हूण तांकां स्पश्ट जालें. ते जेजूचे सांगाती म्हूण तांकां स्पश्ट जालें. कित्याक ते धैर्यान बरयल्ले, कित्याक धैर्यान ते उलयताले. ते कोणाचे सांगाती जावन आशिल्ले? जेजूचे सांगाती. न्हय थंयसर आसल्या निती सभेचे सांगाती न्हय, प्रधान याजकांचे सांगाती न्हय. जेजूचे सांगाती जाल्यार आमकां धैर्य आसा. जेजूचे सांगाती आमी जाय त्या जाल्यार आमी धैर्यान भरता. देखून जेजूचो सांगात आमकां मेळटा आसतना पळया आमी धैर्यान भरता. देखून ते शिकप नासलेले सामान्य मनीस तरी देखून आमकां इल्ले तरी शिकप आसा न्ही, आमकां इल्ले तरी बरोवंक येता, वाचूंक येता, हे पुरो आसा. पूण तांकां कांय शिकप नासलें. म्हळ्यार ल्हानतावन ते पागी जावन आसले. ल्हानतावन मासली धरचे सोडल्यार दुसरें कांय तांकां गोतू ना. ABCD गोतू ना, आई गोतू ना, कांय गोतू ना. पूण ते जेजूचे सांगाती जावन आशिल्ले. देखून ते धैर्यान निती सभेच्या सांद्या मुखार, त्या पदवेदारा मुखार, त्या राया मुखार ते धैर्यान उलयतले, धैर्यान साक्ष दितले. देखून आमी जेजूचे सांगाती जाताना आमी धैर्यान भरता, धैर्यान आमी उलयता, धैर्यान आमी साक्ष दिवंक शकता. देखून आमी जेजूचे सांगाती जाय न्हय सेवकांचे, न्हय मनशांचे. देखून जेजूचे सांगाती जाताना पळय आमकां धैर्य मेळटा. आमी मनशांक पळोवची गरज पडना. धैर्य ना जाल्यार मात्र नेंगी पेद्रून धैर्य उगडायल्ल्या वेळार पयलें तो उदकाचेर चलतना नेंगी ताका धैर्य सुकल्लें, धैर्य ताणें होगडायल्लें. पूण केदाला ताका धैर्य मेळ्ळें जेजूच्या सांगाता जी येताना. जेजूच्या सांगाती म्हणटाना जेजू तेदाला लागीं आसलो की उलय पेद्रू, हांव सांग उलय, अशें जेजू लागीं आसलो गो बरोवन आसलो की नासलो. पूण आत्म्या रुपार जेजू तांच्या सांगात आसलो. जेजू सर्गाक वेताना ओडोली सांगलें नेंगी आशिर्वाद कितें आसा? रनिंग आसा. आशिर्वाद देंवणूच आसा. देखून पळया जेजू आत्म्या रुपार तांच्या सांगात आसलो. जेजूचे सांगाती जावन आसले. देखून ते धैर्यान उलयतले. देखून आमी जेजूच्या सांगाती जाताना पळया तुमी हर एकली साक्ष दिवंक शकतात. कितलीं वर्सां तुमी उतार आयकून आसात, केदाला साक्ष दिवचें, केदाला मुखार येवचें, केदाला एक धैर्यादीक जावचें. पळया हांगासर जेजूस सांगात आपणाया, धैर्यादीक जाया, मनशांक भिवची गरज ना. देखून जेजूस सांगात आमकां धैर्यादीक करता. देखून पळया हांगासर आमी कोणा विशयान शिकोवन दिता? मोरये विशयान गी. मोरये की माण करा, सांतांकी करा, जेजू की करा, पुरा तसला मेळटा म्हणटा गी. पळया एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 4:20. एफेसियन चॅप्टर 4:21. दुबावाविणे जेजूच्या सता प्रमाणे तुमकां परगटणी केल्या आणि शिकोवन दिल्या. दुबावाविणे जेजूच्या सता प्रमाणे तुमकां परगटणी केल्या आणि शिकोवन दिल्या. पळया कसली शिकोवन? पौष्टिक आहारा, पौष्टिक शिकोवण आमकां हांगासर मेळोन आसा. जेजू विशयांतली शिकोवण, सताची शिकोवण आमकां मेळोन आसा. पडकिरी शिकोवण न्हय. संवसारांत जावं पुरो जायत्यो शिकोवण्यो आसात, पूण हांगासर आमकां जेजू विशयान शिकोवण मेळोन आसा. दुबावा विणे देखून आमकां धैर्य मेळोन आसा. देखून पळया त्या वरवीं आमचें जिवीत नवें जाता, आमचें काळीज क्रमेण नवें जाता. देवाच्या उतरां सकत आसा. कसलोय सैतान रावूंक शकना, कसलेय वायट रावूंक शकना, कोणी दुस्मन आमचेर दाड घालूंक शकना, कसली पिडा आमकां लागीं येवंक शकना, कोणी आमकां नाश करूंक शकना. आमी नेंगी आतां एक थोडे रूख आमी थोडे पडली ते खातरल्यार नेंगी मुळां तावन पांटो येवन परत्यान तातून आंबे जावन परत्यान तातून फळां जावन. देखून पळय आमकां कितेंय केल्यार, कोणें मारल्यार, बडयल्यार आमकां कांय फरक पडना. कित्याक जेजूचो मोग आमकां ह्या रितीन तयार करता. ताच्या मोगान आमी भरल्यार नेंगी जेजूचे आपोस्तल पुरो कशे मुखार सरले, साक्ष दिली मात्र न्हय, तांकां मारलें, बडयलें, पूण ते खंयच्याकच भियोंक नात. त्या प्रमाणे जेजूच्या मोगान आमी बरा जाय. देखून ताचे उथार आनी तो आमकां ताच्या मोगान भरता. देखून पळया आमी पडकिरो म्हळ्यार कोण आमी जायते पटी सांगता तो पटी मारता, तो पडकिरो केदालाय पटी मारता, सकाळी पटी मारता, सांजेरी पटी मारता, तो पडकिरो म्हणटा. पूण जाय पडकिरो म्हळ्यार कोण? जुवांचें पयलें पत्र अवस्वर 2:20. 1 John chapter 2:22. फुडकिरो म्हणल्यार कोण? फुडकिरो म्हळ्यार कोण? जेजूक
क्रिस्त म्हूण वळखनातलो फटकिरो जेजूक क्रिस्त म्हणून वळखनातलो फटकिरो देखून जेजूक कोण क्रिस्त म्हणून वळखना कोण स्वामी म्हणून वळखना तोच जावन आसा पडकिरो आणि तोच जावन आसा क्रिस्ता विरोधी मुखार कितें म्हणटा तोच तो क्रिस्ता विरोधी तोच तो क्रिस्ता विरोधी बापाक आनी पुताक इन्कार करतलो क्रिस्ताक तूं इन्कार करतना बापाकी तूं इन्कार करताय पुताकी तूं इन्कार करताय देखून पळया हांगासर देवाचें उतार आमकां सांगता आमी पडकिरे न्हय आमी जेजूक सत मानता उणेंगी आमी पडकिरे न्हय पूण जेजूक सतमाण नातलेलो पडकिरो तो जेजूक सतमाण नातलेलो बापाक इन्कार करता पुताक इन्कार म्हणजे पवित्र आत्म्याक इन्कार करता देखूनच पळया जेजूचे एकवणांत आसतना आमकां गुन्यांवकार म्हणजे फैसल लाभना मात्र न्हय आमी नेंगी आमचे दूख संतोशान बदलाता आतां जावं पुरो थोडी जाणां नेंगी हांगासर बायलान बरें करून बसून आसूंक पुरो पूण कंत गी दूख गी या आनी निरासपण गी कितें कितें आसूंक पुरो कुटुंबांत या कितें जावं पुरो सगळें आसूंक पुरो पूण देवाचे उतार कितें सांगता किर्तन 30 आनी वोळू 11 साम 30:11 म्हजो विलाप तुवें नासांत बदलिलाय म्हजो विलाप तुवें नासांत म्हळ्यार नासनारा नासनारी तांतून बदलिलाय म्हळ्यार संतोशान बदलिलाय तुजो विलाप तुजें दूख तुवें संतोशान नासांत म्हळ्यार नासांत बदलिलाय डॅन्सांत बदलिलाय म्हजे गुणी वस्तूर काडलाय म्हजे गुणी वस्तूर म्हळ्यार म्हजे दुखाचे विलापाचे वस्तूर तुवें काडलाय आनी आनंदान म्हाका नेसयलाय आनी आनंदान म्हाका तुवें नेसयलाय पळया कशें देव नेसयता पळया ताच्या मोगान आमचें दूख पुरो काडता आमकां नासांत नेंगी थोड्यांक जावं पुरो काजाराच्या मट्टाचो उडास आयलो की म्हणून नेंगी नासनारा म्हणटाना नेंगी पळया जेजूक वळखतना तो आमकां नासांत बदलीत आमी डॅन्स करता हांगासर नेंगी ती एक सीडी आसा नेंगी सिंग अँड डॅन्स म्हणून नेंगी तालयो पेटा या हात उबारा तोंड बंद करा आतां तालयो पेटा हात जोडा अशें पुरो आसा नेंगी तातूंत कंतार नेंगी बरें आसा म्हणजे आज सकाळी आयकोन आसलो गाडयेर येतना तें आशिल्लें प्ले जावन आशिल्लें देखून पळय आमचो दूख संतोशान तो बदलिता आमकां तो आनंदान आनंदाच्या थेलान तो मागता म्हणजे आमी हर एका दिसा आनंदान आसता सकाळी मात्र संतोष न्ही दनपाराय सांजेरी वसेर जाल्यार खंय आसल्यार आमी संतोशान आसता देखून पळय तीच कृपा जेजू आमकां दिता देखून ताच्या मोगान आनीकी चड आमकां तो भरून दी म्हूण आमी मागया ताची कृपा आमकां सदांच आसूं दी तसो मोग आमच्या काळजान दिसान दीस वाडोवन दी आनी सोडोवन दी बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.